पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज 30 आनी एका दिसाचे 31 डेजाचे आराधन जावन आसा. फादर अरुण लोबो आज आमच्या मदें हजर आसतलो आनी आराधन आपुरबायेन ते चलोवन व्हरतले. आज मागया पवित्र आत्म्याची दैवीक सत्याचो अनुभव आमी करूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू सर्गेच्या आत्म्याचो अनुभव आमी करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्याचो अनुभव करता. बरें जेवण रांदतात पयलीं आमी टेस्ट पळयता जेवण कशें आसा, मीठ उणें आसा गी, तीख जाला गी, इवन चप्पें आसा गी, सगळें पयलें टेस्ट पळयता. त्या खातीर साम 34:8 म्हणटा गी किर्तनांत 22:30-4 वळी 8 म्हणटा गी साका आनी पळया. सगळें आमी साकोन पळयता. आज देवाच्या मोगाक आमी साकोन पळायचे. ह्या दनपाराच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या 3 to 4 मागण्या विधीक हजर जाल्ल्या तुमकां जण एकला एक आपोवणें साका आनी पळया. आसता सुरू कर. आमी फेंतेकोस्ते तयार आसतना आमी मागा ये पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितान एक 15 मिनटां मागा. पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितान देवने, पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितान देवने, पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितान. हे भुरग्यान आपुरब्यान सांगली एक टेस्टमनी धाव्याच्या भुरग्यान ब्रदर एवरी डे तुमचे मागणे आयकता एरायज बी जिजस. मात्र न्हय गी दनपारां 3 to 4 मागणे हांव राती म्हणे आयकता. कित्याक एग्जामीच्या वेळार 3 to 4 मागणे आयकून आसलो आपूण. आनी जेन्ना एग्जामीच्या वेळार म्हाका इतली एंग्जायटी एवरी टायम हर एक वर्सा भिरांत कितें जाता म्हण कळीत ना. आनी ह्या फावटी मामी म्हणा लागली एटलिस्ट 3 to 4 दैविकाच्या तेरसान भाग घे. देव तुका पवित्र आत्म्यान भरतलो आनी कितें बरयचें कितें करचें देव तुका कळीत करतलो. भुरगो आपुरबायेचो बरो शिकचो भुरगो पेपरां पळयतना ब्लायंड हातांत घाम येवचे इवन कावचे न्ही भिरांत कितें करचें म्हूण कळीत ना. ह्या भुरग्यान एग्जामीचे 15 दीस कंटिन्यू 3 to 4 मागणें राती बसून आयकूंक सुरू केलें. आनी ताणें मागलें. लास्ट तो म्हणा लागलो की भुरगो ब्रदर हांवें एग्जाम येता आसतना बरें शिकून वचून लास्ट म्हळें पवित्र आत्म्या हांव शिकला, म्हजें काम हांवें केलां, आतां तुजें काम तुवें करचें. हांव तुका स्वागत करता, इनवायट करता. प्लीज वेलकम होली स्पिरीट. हांव स्वागत करता. तूं ये, तूं ये, तूं ये, तूं म्हाका शिकय. हांव कितल्या लोकांची टेस्टिमनी आयकून आसा. गेल्ल्या थंय लोक टेस्टिमनी दिवन आसात. कित्याक देवाचे उतार बळवंत म्हज्या मोगाचे न्हू. ह्या चॅनलान म्हज्या कडेन उलयल्यार तुमकां कांयच मेळचें ना. ओन्ली देवाचे उतार. कित्याक हांव कितें अनुभव केला फाटल्या 3 वर्सां जावन हे जुलयाक 3 वर्सां आतां यूट्यूब चॅनलांत. ताचे पयलीं म्हज्या जिवितांतच हांव यूट्यूब चॅनलांत आयलो म्हण तुमकां सगळें कळ्ळें. नाजाल्यार प्रकाश बँड्रा मात्र म्हज्या मोगाचे न्हू हांव 18 वर्सां प्रायशीर ह्या देवाच्या उतरांत स्पर्श जाल्लो येवक्रिस्ते बळवंत जालो. आज पर्यंत त्या समेची दैवी सकत हांव अनुभव करना आसा. म्हज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन एवरी डे भरच्या खातीर हांव मागता आसा. हो भुरगो म्हणा लागलो की पवित्र आत्म्या हांव जायतें शिकला. तुका कळीत आसा सोम्या, सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या. आनी म्हणालो पवित्र आत्म्या वेलकम, ये पवित्र आत्म्या आज तूं म्हाका जाणवाय दी. म्हाका भेन दिसता. 9th भियाला 10व्यांत कितें एग्जाम येता भिरांतीन कावचिणेन बुडला. म्हज्या हातान पळय आतांच घाम येते आसा, पेन धरते सगळें वेट्ट जाते आसा, वलें जाते आसा. पवित्र आत्म्या प्लीज म्हाका आदार दी. एक 3 मिनटां ह्या भुरग्यान पेपर धरले आनी दोळे धांपले आनी मागूंक सुरू केलें. मागल्या वेळार म्हज्या मोगाचेर कितें की एक सकत ताचेर आयिल्ल्या बरी जालें. ताचे हात सगळे ड्राय जाले. हो भुरगो म्हणटा सगळे हात ड्राय. पेपर घेतले आनी सगळें बरोवंक सुरू केलें. जे कितें हांव सकाळीं 5 वरां उठोन वाचलां, 5 जावन 7 वरां अशें 2 घंट्यान कितें वाचलां पवित्र आत्म्यान तेच त्या पेपरार बरोवंक म्हाका आदार दिलो. एग्जाम जाली आनी हो भुरगो भोव खुशाल. मम्मी म्हणटा एग्जाम कशी जाली? पवित्र आत्म्यान म्हजी एग्जाम बऱ्या रितीन चलोवन व्हेला मम्मी. फ्रेंड्स म्हणा तुजी एग्जाम कशी जाली? आमचे एक क्वेश्चन आन्सर ना, कितें कळीत ना, आमी फेल जाता. आनी तुजें कशें जालें? म्हजें पवित्र आत्म्यान आपुरबायेन चलोवन व्हेलें. भुरगें हांसूंक सुरू जालीं.
बरें वो आनी काले पिंतीसपणा म्हणटा गी म्हूण म्हज्या मोगाचे न्हू रिजल्ट आयले. ह्या भुरग्याचे मार्क्स हर एक टायम म्हजे उणे आसते. ह्या फावटी 3 वांट्यान ह्या भुरग्याचे मार्क्स त्या पवित्रांतल्यान वाडोवन दिले. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या चलत्या जिवितांत त्या खातीर पळया आमकां म्हणटा की अपरव्यान पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 20:10 कित्याक म्हणल्यार सामुएल सावलाक म्हणटा पळया ते थंयचे भायसन गिबियाक वेतले तेन्ना प्रवाद्याचो एक पंगड ताका मेळ्ळो. तेन्ना देवाचो आत्मो ताचेर सामुएल सावलाक म्हणटा की वयर थावन देवच्या एका प्रवादाच्या पंगडांत तूं भितर सर आनी तूं प्रवादाच्या आवेशान भरतले. देवाचो आत्मो तुजे देवोन येतालो. तूं प्रवाद करूंक शकतले. म्हज्या मोगाचे न्हू एक कडेन पळया आमच्या जिबेर केदाळा म्हण जेजूचेर परगटणी गेले आसा की एक दीस म्हणी दिसाक एटलिस्ट 5 जाणां म्हणी जेजू गूण करणार म्हण सांगले आसा की जेजू जेजूतान आमकां सगळें बेसांव जायचे, आमचे कश्ट पयस वसाचे, आमकां वायटांतून सुटका जोड घेवचे, आमची दुबळी काय पयस वसाचे, पिड्यासून सगळें वय सगळें जेजूतान आमकां जायचे. एक दीस म्हणी एकल्याक जेजू सोडवंदार म्हण सांगलाय की तुवें नाका तुका कितले लोक फोन करतात. एकल्या कोणा म्हण सांगले की भिया नाका जेजू तुज्या सांगात आसा. आज कोणी एक तुजी इश्टीन म्हणटा की पळय आमच्या घरांत केंसांव म्हजो घोव पियोन येता कितें करचें म्हण कळीत ना देदस्पोर जावन गेला सोण धव्या म्हण चिंतला आपणें. तेन्ना तूं सट्ट आमच्या तोंडांतल्यान कितें उतर येता इकडे चिंतून पळया. आमी केदाळा म्हणी त्या व्यक्तीक सपोर्ट केला की ना भिया नाका होण ना देवान बांदिल्ले त्या मनशान मोडचें न्ही. देव तुज्या सांगात आसा. तुज्या काजार जिवीत साक्षीदार जावन आसतो देव तुज्या सांगात आसा. एक बरें उतार कित्याक देव बरो आनी आमच्या जिवितांत तो बरेंच करता. बऱ्या देवाच्या विशयान आमी साक्षीदार जावन आसा गी. बऱ्या देवाच्या विशयांत आज विटनेस जावन आसा गी. एकल्याक जेजूचें नांव दिता आसा गी. एकल्याक सांगा जेजू बरो आनी काकूदार. जेजू तुजे समस्या पयस करता. जेजू तुज्या कश्टां तो निवारता. त्या खातीर ह्या संवसारांत तो आयला. कितल्या लोकांक कळीत ना हांव भायल्या गांवांत आसल्या वेळार एक तरणाटो म्हणटालो की 24 इयर्स ब्रदर देव आसा गी. सर ऑफकोर्स आसा त्या खातीर जिवन आसाय. ते वारे ताणें तुका फाव केले ना सगळ्यांक वारे वाळटे आसा म्हाका घाल्या स्पेशली ना बाबा. आज ह्या परिस्थितीन तुका देवान दवरला जाल्यार तो देव तुज्या सांगा तुजे भितर आसा. ना ब्रदर इम्पॉसिबल. जायत्यो उपरांत जायती घडिता बायबलाची ताका सांगता मागीर म्हणा लागलो की आय ट्राय हांव मागता. म्हज्या मोगाचे न्हू दुसऱ्या दिसा रिटिडेन म्हज्या मोगाचे न्हू सांजेर हो भाव म्हणा लागलो की हांव पाती येता जेजूचेर. पळय देवाचें उतर म्हणटा की 1 सामुएल चॅप्टर 10:10 ते थंयचे भायसन गिबियाक वेतले तेन्ना प्रवाद्याचो एक पंगड ताका मेळ्ळो. तेन्ना देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी तो ताच्या सवे प्रवादपणाच्या आवेशान भरलो. वळी 11 तो प्रवाद्या सवे प्रवाद करतो ते पळोवन जांकां ताची आदी वळख आसली तांणी एकामेकाक म्हणलें किश्याच्या पुताक कितें जाला. किश्याच्या पुता सामुएला कितें जाला. प्रवादाच्या पंगडांत बरसून तो प्रवाद करते आसा. देवाचो आत्मो ताचे देवून आयलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या कुटुंबांत हांवें देवाच्या आत्म्यान भरलेली जावंक जाय. ह्या बरलो जावंक जाय. आज तुज्या गांवांत पळयता आसतना तुज्या बायलेन पळयता आसतना तुज्या भुरग्यान पळयता आसतना मम्मी कितें जाला. मम्मी खालती जाते आसा. मम्मी मागण्याचे स्पिरितान वाडोवन आसा. मम्मी कोणाले कांयच म्हणना समाधानान जियेते आसा. म्हजो डॅडी समाधानान जियेते आसा. बेबदेपण सोड सोडला तेणें झगडना आतां. आज वायट उलयना. म्हजो डॅडी टायमार घरा येते आसा. म्हजो डॅडी मागण्यान सदां सांजचे भाग घेते आसा. मम्मी लेगीत माया मोगान आसा. आमच्या लेगीत माया मोगान आसा. परिवर्तन आमच्या जिवितान परिवर्तन जाता आसा की ना आमी कंटिन्यू कशें आसल्या आतां आसा मुखार वेते आसा गी.
एक कडी पळ्या, एक कडी आमची क्रिस्ती जिवितांत दिसान दीस आमी परिवर्तन जावंक जाय. देवाचे आत्म्याचे काम आमकां परिवर्तन करचे, देवाच्या आत्म्याचे काम सुमेते बळवंत करचे, देवाच्या आत्म्याचे काम आमकां खालते करचे, देवाच्या आत्म्याचे काम एकामेकाले माया मोगान जियोवंक आमकां शिकोवचे. हे देवाच्या आत्म्याचे काम जावन आसा. एक आमी दिमी घालया. आज मागया पेंतकोस्ते तयार आसतना सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवने आज म्हाका खालतो कर, म्हाका बळो कर. आज सांबाळे राग झगडी प्रत्येक वायट उलोवणे जिपेर तो कान उडे आज शिबवर्ताच्या परगडणे एकल्याक म्हणे जेजू तुजें उतर दिवंक म्हाका करपा लापय वायट तर म्हाका मेकळे कर म्हणून जण एकली ह्या आराधना ते जेजूक आमी आराधन करया. तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोधयाळ सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधयाळ सर्पण करता नमस्कार. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन. Matthew chapter 8 verse 5 to 6 म्हणटागी आमकां शतापती जेजू लागीं आयलो आनी शतापती म्हणा लागलो की प्रत्येक तरान सायबा म्हज्या साकराक आर मारला आनी घरान पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो हांव येवन ताका बरो करता. वर्स 8 शतापतीन जाप दिवन म्हणलें सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एकच उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातालो. आज मागया प्रत्येक तरान आमी शतापतीचो भावार्था प्रमाणे ताजो साकोर बरो जालो. आज उतार म्हणटा की आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 म्हणटा की अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादीन सांगलें ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. शतापतीच्या साकराची सगळी पिडा शिडा जेजून घेतली. एका उतरान जेजून ताच्या साकरा बऱ्यापण लाभयले. आज त्याच जेजू लागीं आमी येता आसतना म्हणया आयल्या बापा तुज्या चरणी त्या सुम्याक आराधन कर, त्या सुम्या स्तुती कर म्हणया वेळार. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 1 म्हणटा की जेजू एक दोन चढलो त्या पल्ले तळव्यात उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो. वर्स 2 तेदवा थोडे जण एका आरीच्या पिडेकाराक ताच्या खाटये समेत जेजू सरशी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेकाराक जेजून म्हळें धैर्य घे पुता तुजी पातकां बोगशिली. आनी आज एक आरीगाराक जेजू लागीं हाडल्या वेळार जेजू म्हणटा की धैर्य घे पुता तुजी पातकां बोगशिली. परतून जेजू म्हणटा की आरीगाराक उठ घे काणगे तुझे खाट आनी चल तुज्या घरा. आज मागया आमी आज जे देवाचे उतर म्हणटा की सगळे आमचे रोग ताणें ताचेर घेतलो. आरीगाराची सगळी अस्कतकाय ताची पिडा जेजून ताचेर घेवन जेजूची गुणजोची सकत ह्या आरीगाराच्या कुडीच्या विश्वांनी देवैशे केले. मात्र न्ही हो आरीगार उठलो आपले हांतूण घेवन चलते रावलो. तो
तसो जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मध्ये हजर आसा. तसल्या सोडबंदरा तसल्या जीवदातरा आज आराधन कर म्हणूया. जेजू राया मोगाळ इष्टा करता स्तुती आराधन म्हणून त्या जीवदातराक आम्ही आराधन कर म्हणूया. वेळार करता स्तुती आराधन जेजू राया मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 32 म्हणटा की 33 म्हणटा की जेजू आणि ताचे शीस भायर सरतना थोडे जण देवसार लागलेले एका मनशाक ताचे सरशीण हाड नायले. वर्स 33 देवसराक ताणें धांवडायतास मोनो उलोवंक लागलो. जेजू लागीं हाड न आयले आनी देवसराक ताणें धांवडायतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विजमीज जावन म्हणलो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळ्ळें ना. इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळ्ळो ना. आज मोनो उलोवंक लागलो. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 म्हणटा की अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादीन सांगलेलें तें आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. त्या मोगाळ इश्टाक आमी आराधन कर म्हणुया. जेजू राया मोगाळ इश्टा आमची पिडा आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण आमची कावजिणी आमची इराराय आमची बेजाराय आमचे खंयचे समस्या आसा हे सगळे समस्ये ते जेजूचे समर्पित कर म्हणुया. वेळार मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा येया म्हजे सरशीन समेस तुमी कश्ट तेलान वसन वयतलो आनी हांव तुमकां विशय दितलो. वर्स 29 म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया म्हजे लागचे शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो जेजू आमच्या मदीं ह्या वेळार हजर आसा. जाता जाल्यार आमी थोडो वेळ दिमी घालया आनी मागया वेळार जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन जिवन आसाय आमच्या काळजान म्हणून त्या सुमी आराधन कर म्हणुया. वेळार मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन जेजू राया मोगाळ इश्टा मोगाळ इश्टा जिवन करता स्तुती आराधन जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 दोन्ही हात आमच्या वयर बऱ्या तर जेजू आराधन कर
हालेलुया त्या जीवितात आराधना करूया ताचे गुण जावचे सकत आमच्या मोतीचे आमच्या काळजाचे देवाचे तर माग्या हालेलुया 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 महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हालेलुया वंदन तुका जेजू हालेलुया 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 we worship you Lord hallelujah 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 we worship you Jesus hallelujah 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 we worship you Lord hallelujah hallelujah आराधना तुका करूया महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू hallelujah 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 देव क्रिस्तांतल्या जेजूला की आमचे दिष्ट कांसवया तो आमच्या मध्ये येला आमचे उणे आपण ताणे घेतले आमचा रोग त्याने आपणाचेर घेतला आणि आमची पिडा शिडा त्याने ववयला आमची पिडा शिडा सगळी ताणे ववयला आज खंयच्या पिडेच्या दबावांत आमी सांपडून वचूं म्हणून जेजू ख्रिस्त संवसाराक आयलो आमची अस्कत काय ताणे ताचेर घेतली आज अस्कत काय सांपडनाका म्हज्या पुता हांव तुज्या खातीर आयला जण एकले आमी क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आज आमचे दिश्ट कांसोवया म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दनपराच्या वेळार आज आमी मागोवंक ह्या स्वातेर जमल्या त्या क्रिस्ताच्या भोंवतणी आमी हांगा हजर आसा आज खंय तुमी जावं फ्रो मोबायलार जावं फ्रो टीव्हीर खंय तुमी आज हे आराधन घरात त्या सुमेची वर्ती काकूत आमी अनुभव करून आसा जेजू आमकां मेळोवंक आयला त्या खातीर म्हणटा की आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली ताणें वावयला आज त्या जेजूक आराधन करया आनी ताच्या सांगता आमी एक जावन आनी म्हणया सतमंता देवाक सर्वपिता बापा सगळ्या आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सौम्या जो पवित्र आत्म्याने संभलो अवकार पर्यंत जन्मलो पावस पिलाताने कसले तगा गुस्सा सोडलो तो मेरा तगन पिरो तो मेरा मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलांतलो जीवन जलो सरकार सोडलो सर्वपिता देवाच्या उजव्या बसला तेंच्या जीवन मेलांची मुसबिलो घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण सस्नाचे जिवीत आमेन 2 Timothy chapter 2 verse 13 म्हणटा की आमी बेविस्वासी जाल्यारय तो विस्वासी रावतालो कित्याक आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Psalm chapter 143 verse 1 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक तुजे विस्वासीपणान म्हज्या विनवण्याक कान दी नमान बरे करप्यान बरयलें समितीचे सांगता श्रेम ते स्तेम and same for the Jesu भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन chapter 33 verse 4 कित्याक सर्वेस्पराची उता निष्कपटी सगळी ताची कृत्यां विस्वासीपणाची नमान बरे करप्यान बरयलें समितीचे सांगता श्रेम ते स्तेम and same for the Jesu भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन chapter 91 verse 4 आपल्या पाकांनी तो तुका धामतलो ताच्या पाकाट्यापणान तुका आसरो मेळटलो डाल आनी कावाच ताची विस्वासीपण नमान बरे करप्यान बरयलें समितीचे सांगता श्रेम ते स्तेम for the Jesu भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 पूण तुमी सदांच विस्वासी तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशे तुमकां राखतलो खंय आमी खोट्याच्या हाताक सांपडला जाल्यार आज येवक्रिस्तांतले जेजू लागीं मागया खंयची खोटी संवयो जावं फ्रो खंयची वायट सकस जावं फ्रो कठीण राग प्रत्येक थोडी संवयां आसात आमकां कोणा ना कोणा वायट करते रावूंक जाय थोडी संवयो आमचे भितर इगोवन आसा हे सगळी
आयची पयस वेचित्र माग्या महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा सांगाता म्हणून म्हणया आमी सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपूर्ण पहिलं मिस्तर आज माग्या म्हज्या मोगाच्या न्हू साम 145 वर्स 14 म्हणटा की परतेल्यांक सर्वीस पर आदार दिता भागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता तुज्या कश्टान तूं भागवाले जावं फ्रो आज चंचल जाले जावं फ्रो अस्कस जाले जावं फ्रो तूं पोटच्या परिस्थितीर आसय जावं फ्रो तुका सगळ्यांनी सोडला जावं फ्रो रिणान बुडते आसय जावं फ्रो तुजी म्हणली कोणी तुज्या सांगता ना जावं फ्रो आज हजार लोक तुज्या खातीर मागते आसा तुजो भावार्थ त्या एवकरिस्तांतल्या जेजूलाई घट कर पळय ते जेजूचेर दिश्ट लाय जावं फ्रो तुज्या कश्टाद्वारे तुज्या दोळ्यांतल्या दुखा गळटे आसा जावं फ्रो जेजू तुजे कश्ट परिहार करूंक आयला तुजी दुखा तो पुसून काडूंक आयला तुजे उणेपण तो पयस करूंक आयला तुजी अस्कत काय असंबंधान तो निवारूंक आयला तसल्या सुम्या सांगता बळवंत जावन राव तसल्या सोडवंदरा सांगता एक जावन राव तसल्या जीवदातारा सांगता एक जावन राव सगळ्या संकटांतून तुका तो सुटका लाभयतलो ह्या वेळार त्या सुम्याची दिश्ट कांसय आनी सगळी तुजी गरजो ते जेजूच्या मुखार उबार सुम्या आज तुजें उतर म्हणटा परतेल्यांक तूं आदार दिताय भागवून गेल्ल्यांक तूं नीट उबी करताय म्हज्या कश्टान म्हज्या दुखान म्हज्या अस्कतकायेन म्हज्या इरायन म्हज्या उण्यापणान बागवाते आसा जेजू बागवाते आसा म्हाका नीट उबें कर जेजू म्हाका नीट उबें कर जेजू म्हाका नीट उबें कर जेजू हांव तुजेर बातेणी दवरनासा म्हजी काकूत कर जेजू जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फरीकपणा पासून दुसरो मिस्तेर आज वायट संवयत असल्या खातीर मागया साम 142 वर्स 7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स प्रत्येक तरां पथकां सांकळें जियेतल्या हर एकल्या बावडे खातीर मागया आज नास्तीकपणान जियेतल्या मागण्या भरोसनांतल्या खातीर मागया आज प्रतवराच्या पथकान सांपडल्या खातीर मागया आज घोवाक मोस करचे बायलेक मोस करचे कुटुंबाकच मोस करचे एका लैंगीक ओडण्या खातीर असल्या समस्येन सुटका जोडचे तर मागया ह्या लायनीर आसता हर एकल्या खातीर मागया जेजू आज तुयें परतून मागता कुडीच्या ओदोण्यात म्हणजे जेजू कितली भाव भयणी आज आपल्या कुटुंबाक घात करते आसा जेजू असले मोरेकर सगतेतां सुटका लाभय असले मोरेकर सगतेतां सुटका लाभय तुज्या काकुतीन बोल तुज्या दैवी सक्तेन बोल जेजू आज कितले जाणांची जिबीत आज लिव्हिंग रिलेशनशीप आज जावं फुडो सेक्शुअल बॉन्डेजांत मात्र न्हय जेजू आज कितले वायट पितुरां पळोवन आपले जिबीत नश्ट करता बेद्देपणान ड्रग्सान कितली बाबडे बुडोन आसा जेजू आज असले समस्येचो निवार जेजू एक पवित्र जिबीत तांकां प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची
आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून. तिसरो मिस्तेर म्हज्या मोगाचें आज मागा साम 34:18 दैर चल्लेल्यांक सर्वेस पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. तुजो जाग्याचे समस्या आसा की कितल्याय लोकांच्या जाग्यार समस्या म्हळ्यार आज कोर्टान केस आसा जावं आज तुजो जागो कोणाच्या नांवार आसा तुजी पेपरां क्लियर नात तुज्या फ्लॅटान तुज्या समस्या आसा पेपरां क्लियर ना तुजी चॉली बिल्डिंगां गेलात आज बिल्डरान तुका रूम दिवना आज जावं तुजे पयशे कोणें चीट केला कोणा हेल्प केले तुवें तो दिना म्हणटे आसा आज हितून फसोन आसा कश्टान आसाय हे सगळे जेजूच्या हातांत समर्पून दी. हे सगळ्या उण्यापणांतून तूं जेजू सुटका लावन दी. ह्या फेंतकोस्ते तयार रस्ता आसतना तसो पवित्र तुका आदार लाभयतलो ते जेजू लागीं हात उक्ते करून मागा. ही लायनीन आसतना तर मागा. कितल्या जाग्याचे आज वांट्याचे जावं कोर्टान केस आसा कितले दिसा तो सांपडून आसाय कश्टान आसाय हे सगळे समस्या त्या सुमे लागीं सांग आनी त्या जेजू लागीं उलो मार. त्या जेजूक उलो मार. ताची दैवी सगत अनुभव कर. ह्या समस्येतून तसो जेजू तुका सुटका आनी सडवण प्राप्त करतलो. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून. चवथो मिस्तेर आज मागीर साम 86:7 म्हज्या आकांताचे दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. पिंतीसपणां तुमकां कोणेंय पिंतीसपणां म्हणलां कोणेंय तुमच्या जाग्यार माट केला तुवें पोटा भितर वखद घाला कोणेंय आनी कितें केलां त्याक तुजी भुरगीं स्ट्रक जावन आसात तुमी पिड्यान आसात तुमकां आनी कितें आसा नाका जाल्लें म्हणलां जावं आज ते जिवंत जेजूचेर पातयेणी दवरा. तो आयला ह्या पिंतीसपणाच्या सगळ्या सुटका आनी सडवण जोडून दिवच्या खातीर हे सगळ्या सांकळेतां तो सुटका जोडून दिवचे तर आयला. तो आयला म्हज्या आनी तुज्या लागीं उलोवंक. तो आयला ह्या सगळ्या बंदकणींतलो आमकां भायर काडच्या खातीर. तो आयला म्हजे आनी तुजे कश्ट परिहार करचे खातीर. लोकांची उतरां न्ही जेजू म्हणटा पुता भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा हांव तुज्या सांगात आसा. हे खंयची सकत आमकां खंयची हात लावंक जावचें ना. जकारिया 2:9 उज्याचो पागोर जावन तो देव आमच्या सांगात रावता. खंयची सकत आमकां हात लावंक जावचें ना. विस्वासान मागया हांचे दिसा जावं तुका भुरग्यांची देणें ना गे जावं तुज्या भुरग्यांक बरी सैरीक मेळना गे जावं तुज्या भुरग्यांक काम मेळना गे जावं तूं रिणार कश्टांत आसा गे येला म्हाका येता म्हणला गे समस्या तुज्या जिवितांत जैत वर्तें आसा गे मोतीचे संबंद कितले तुवें जीव काडची म्हूण चिंतलाय गे आज ते जिवंत जेजूचेर पातयेणी दवर. भिया नाका तोच तुज्या आदाराक आसतलो. विस्वासीपणीन
मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. पांचवो मिस्तेर अशा मगाच्यानो मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर शुभ वार्ता घरान घर पावचे खातीर मागया. शुभ वार्ता संवसाराच्या कोनशाक विस्तारचे खातीर मागया. बरी खबर सत मानून दी हर एकली. बरी खबर सत मानून दी हर एकली. आज बरी खबर परगट जावचे खातीर मागया. आमच्या बागेवन पापसेबेच्या बऱ्या भलायके खातीर मागया. आमच्या सगळ्या कार्डिनलांक बिस्पांक यासकांक आमी सुमेच्या समर्पण दिवया. सगळ्या धर्म भयण्यांक डिकन्सांक आज सेमिनेशच्या ब्रदर्सांक पवित्र सभेक सुम्याचे ते समर्पण दिवया. सुम्या तूं राखून वर सांबाळून वर तुझ्या पदव्यान वर तुझ्या कृप्यान वर. जेजू आज मागता ह्या आमच्या लायनीर कितलो पिडेस आसा सुम्या तांकां डॉक्टरान कॅन्सर म्हणला. जेजू कितल्या लोकांक लिव्हराचे आनी लंग्साचे समस्या म्हणला. किडनीन डायलिसीस करीचे म्हणला. हार्टाचे ऑल चेंज करीचे म्हणला. हार्टान ब्लॉक आसा म्हणला. जेजू डिस्काक समस्या उठोवंक जायना. बेड सोल्स जाला. जेजू प्रत्येक तरान जेजू तांचे कांय पेकाना. जेजू ताचे कांय कुस्ते आसा. जेजू डॉक्टराची वखदां लागना. जेजू लागना. जेजू लागनात. ल्हान ल्हान भुरगीं पिडेन आसा. जेजू आज डाऊन सिम्टम्सार आसा. जेजू जेजू मानसिका पिडेर आसा. जेजू आज आवपी रडोन आसा. जेजू ह्या सगळ्या भुरग्यांचे दायज तुझ्या रक्तान नितळ कर. तुझी दैवी गुण जावची सकत. जेजू येवक्रिस्ती सकत तुझ्या भुरग्यांचे वळोवन दी. सगळ्या वायटांतून तुझ्या भुरग्यांक निवार म्हणून तुझ्या लागीं परत दुनियांत आमच्या वैरबारया सांगाता म्हणून व्हडा तळान विस्वासान त्या काकूदारा जेजू लागीं मागया वेळार. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमच्या मध्ये असताना फादर अरुण लोबो हे आराधन ते चलोवन व्हरतले. मोगाचनो आज आमी पवित्र आत्म्याचे फळ ह्या विशयांत नियाळ करया. पावलान गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 ओळ 22 आनी 23 अशें म्हणटा. पवित्र आत्म्याचें फळ हें
मोग, संतोष, समाधान, सस्निकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासीपण, बळेपण आनी स्वदमन. पयलें जावन आसा मोग, लव. जोआवांचो अध्याय 13 आनी वोळ 30 आनी 5. एकामेकाचो तुमी मोग केल्यात, तुमी म्हजे शिश्य म्हूण समेस्तांक कळीत जातलें. कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 वोळ 4 ते 8 अशें म्हणटा. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, अहंकारान भरना, मोग मर्यादेविणें चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनात दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, मोग सगळें सोसून व्हरता, मोग केदींच सराना, मोग म्हळ्यार हें जावन आसा. गलातीकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वोळ 2 अशें म्हणटा. एकामेकाचें वजें वोवया, अशें क्रिस्त उपदेश तुमी पाळटल्यात. पोरनो सल्लो आमकां 10 उपदेश दिता. जेजू आमकां 9 उपदेश दिता आनी तो म्हळ्यार मोग. ताचो मोग अपरिमीत जावन आसा. ताच्या मोगान बरोवन तो मोग आमच्या कुटुंबांत आनी समेस्तांक आमी दिवचें मस्त गरजेचें जावन आसा. आनी दुसरें फळ जावन आसा संतोष, जॉय. मोगाच्या न्हू खरो संतोष जेजूतावन मेळटा. संवसारी संतोष सोदून गेल्यार आमी सदां संतोशान आसना. देवाचो संतोष म्हळ्यार कितें? पावलान फिलिपिकारान बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वोळ 11 ते 13 अशें सांगता. खंयचेय स्थितीगतींत हांव आसान तरीय सदांच दादोसपणी जियोंक हांव शिकलां. दुर्बळ्यान जियोंकय हांव जाणा, ग्रेस्तकायेन जियोंकय हांव जाणा. सगळ्यान आनी सर परिस्थितींनी दादोशी जावंकय आनी उपाशी पडोवंकय हांव शिकलां. गरजे तितलें आसून जियोवचें वा अडचणीन जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा. म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती करूंक हांव शकतां. कीर्तन अध्याय 19 वोळ 1 अशें म्हणटा. सर्बेस्पराचो आज्ञा नितीचो काळजांत संतोष दितात. तशेंच कीर्तन 30 आनी 4 वोळ 4 अशें म्हणटा. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता. संतोष आमकां देवातावन मेळटा. दुसरें खंय सोदून वेची गरज ना. तशेंच तिसरें फळ जावन आसा समाधान म्हळ्यार पीस. आमच्या मोतीक समाधान आसा गी. आमच्या घरा शेजारी, राष्ट्रांत,
देशांत आनी विश्वांत समाधान आसागी. मातेवाची शुभवार्ता अध्याय 5 वोळ 9 अशें म्हणटा, समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटलीं. रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 14 वोळ 19 अशें म्हणटा, तर समाधान हाडटल्या आनी एकामेका आदार जातल्या संगती खातीर आमी चड वावुरया. जाकोबाचें पत्र अध्याय 3 वोळ 18 अशें म्हणटा, जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाचें बी वंपून नीतिवंतपणाची फळां लुंवतात. जुवांव अध्याय 14 वोळ 20 आनी 7, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. कितले लोकां कडेन आस्त बोदेक पयशे आसात पूण समाधान ना. आमकां समाधान देवा तावनूच मेळटा. चवथें फळ जावन आसा सोंसणीकाय, फॉरबियरन्स. गणना पुस्तक अध्याय 14 वोळ 18 अशें म्हणटा, सर्वेस्पर रागाक जावंक सावकास आनी दयाळायेन भरलेलो. कीर्तन अध्याय 86 वोळ 15 अशें म्हणटा, पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. मोगाचे न्हू देवाची आवय मरयेक कितले कश्ट आयले, तिणें सोंसणीकायेन सगळी सोंसलें. निर्गमन अध्याय 14 वोळ 14 अशें म्हणटा, सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. आमकां कितलो संतोश जाय जे मोगाचे न्हू, कित्याक सर्वेस्पर आमच्या नांवार आमचे खातीर झुजता. लुकाची शुभवार्ता अध्याय 21 वोळ 17 ते 21, तुमी म्हजे फाटल्या उदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेशितलो, तरी पूण तुमच्या मातयाचो एकच एक केस लेगून नाच जावचो ना. तुमचे दीक सोंसणीकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देव आमकां सांगता, तुमकां कश्ट आनी आनवारां येतात तरी सोंसणीकाय सांबाळ. 5वें फळ जावन आसा दयाळाय, कायंडनेस. देव भोव दयाळाय जावन आसा. आमी ताची भुरगीं, तशें आमी दयाळाय जायजे. लुकाची शुभवार्ता अध्याय 6 वोळ 30 आनी 6 अशें म्हणटा, जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ. मस्तू लोक म्हणटा म्हाका मस्तू राग येता. दया दाखोवंक साध्य ना. इब्रिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वोळ 16, तर गरजे आकांतांच्या वेळार आमकां दया आनी धैर्यान देवाच्या कृपे शेसायनाक लागीं सरया. रोमकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 9 वोळ 15 अशें म्हणटा, म्हाका जाय ताची हांव काकुळट करतलो आनी म्हाका जाय ताका हांव काणवलाय दाखयतलो. तशेंच लुकाची शुभवार्ता अध्याय 1 वोळ 7 आनी 8 म्हणटा, आदीक मोवाळ
काकुळत आमच्या देवाची उन्नती तावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची. मातेवाची शुभवार्ता अध्याय 25 वळ 30:5 आनी 30:6 अशें म्हणटा. हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव पारको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो. हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. आमी देवा बरी दयाळ जावंक प्रयत्न करया. सवें पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा बरेंपण, गुडनेस. कीर्तन 30:4 अध्याय वळ 5 ते 8 अशें म्हणटा. ताचेर नाजार लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. चाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. कीर्तनगार म्हणटा 119 अध्याय वळ 7 आनी 8. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वळी 19 आनी 9 अशें म्हणटा. पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवचें मात्र उलय. सगळ्यांकी बरें करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी 7वें फळ जावन आसा विश्वासीपण, फेथफुलनेस. कोण ल्हाना सांगतनी विश्वास तो वट सांगतनी विश्वासी. इब्राहिमांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वळ 2 अशें म्हणटा. मोइशे देवाच्या घराण्याक सदांच विश्वासी रावलो. तसो तोय आपणाक नेमिल्ल्या देव थंय विश्वासी रावलो. जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वळ 12 अशें म्हणटा. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस जाय. ताचे वरवणी जातच आपलो मोग करतल्याक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो. आमच्या विश्वास देवा वयर आमी एकामेकाचो विश्वास वाडया. 8वें फळ जावन आसा बळेंपण, जेंटलनेस. कोलेसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वळ 12. देवान विंचून काडलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून काणवळायेचें, दयाळाचें, मोवाळाचें आनी सस्निकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वळ 2 अशें म्हणटा. सदांच ल्हानवीक, बोळी आनी सस्नीक जावन चला. एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. बेलेपणांत वांडोवंक प्रयत्न करा. 11वें फळ जावन आसा स्वदमन, सेल्फ कंट्रोल. आमच्या कुडीचेर चिंतेंत, कार्यांत स्वदमन गरजेचें. 1 Corinthians chapter 10 verse 13 अशें म्हणटा. मनशाच्या जैत व्हरूंक जायना तसलीं ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. मोगाचनो आमकां देव स्वदमन दिता. देवाचें उतर आमचे भितर आसल्यार आमकां जैत मेळटा.
देव आमकां स्वदमान दी. आमी तुवें शिकयलेले वाटेर चलोवंक आमकां कृपा दी. मोगाचनो आतां आमी थोडो वेळ शांत रावया आनी ह्या णव फळांच्या विशयेंत नियाळ करतना देवाची कृपा मागया. ही फळां पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां लाबोवन दीत. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत, आमच्या काळजांत, आमच्या देशांत आनी राज्यांत आनी विश्वांत ही फळां आमी एक दुसऱ्यांक दिवंक देव आमकां कृपा दिवं दी म्हणून मागया. जण एकले आमी दिमी घालया. ह्या जग आम्हा सर्वां खातीर आयचे मागतलो. प्रार्थुया. मोगाळा बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. तुज्या मोगांत जिवंक तुजो मोग एक दुसऱ्यांक वांटोवंक म्हाका प्रेरीत कर. तुजो संतोष आमकां दी. तुज्या संतोशान जिवंक आनी तो संतोष म्हज्या घरा, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या शेजाऱ्यांक दिवंक म्हाका कृपा दी. तुजें समाधान आमकां दी. आमच्या घरांत आनी आख्या विश्वांत तुजें समाधान दी. तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां सस्निकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासीपण, बोळेंपण, स्वादमान आमकां दी. आमी ही फळां दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां पवित्र आत्म्यान भर. ही फळां आमी एक दुसऱ्यांक वांटतना तुजें सर्गीचें राज ह्या संवसारांत येवं दी. आमी मोगान, संतोशान, समाधानान, सोंसणिकायेन, दयाळायान, बरेंपण, विश्वासीपणान, बोळेंपण आनी स्वादमान दवरून तुजें राज्य बांदूंक आमकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. आमेन. आमची तकली आमी बागोवया. निमाण्या बेसावांक आमकां समी तयार करया. Sesna
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे सकाळी आज विशेष मांडावळ आमकां अचानक मेळ्ळी. विशेष मांडावळ 18 तारीख आज सेंट मायकल चर्च हॉल शारजा दुबईन शारजा म्हणल्यार सुवातेर दयाकर म्हज्या मोगाचेनो सांजे 7:30 10 वरां पर्यंत तुमच्या गांवांतल्या तुमच्या भुरग्यांक सैऱ्यांक एकामेकांक सांगा. आनी मात्र न्ही तुमी ह्या मिसांव कामांत भागीदार जावन कंटिन्यू तुम्ही मागला. तुमच्या खातीर हर एक आराधनांत हांवें मागला आनी तो जेजू तुमकां वर्त्या सक्तेन वर्त्या देण्यान वर्त्या फळांनी भरून दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो मेच्या 19 आनी 20 तशेंच 22-25 म्हणजे सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या सुवातेर 4 दिसाची रिट्रीट. सुकाय नासतना अबुधाबी घरा एकामेकांक सांगा आनी समेची दैवी सकत आमी हे 4 दीस अनुभव करया. 26 to 28 पर्यंत आमची कपल रेसिडेन्सी रिट्रीट ऑलरेडी फूल जाला. बट तुमी ह्या रित्रे खातीर मागोवंक जाय. हर एक कुटुंबां पवित्र आत्म्याच्या देण्यान फळान कृप्यान भरचे खातीर दीस तुमचो जेजूच्या नांवान आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. ही सांज बेसवाची जावं दी. ह्यो रात जेजू तुमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळ व्हरूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव UK सान उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातिल्लें म्हज्या फायनान्शियल प्रॉब्लमा खातीर. ते म्हजे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ल्या खातीर आनी हेरूय म्हजी कामां जाल्ल्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. I would like to give my testimony of my grandfather. My grandfather stays alone at home as he was suffering from loose motion, body ache and fever. After hearing my mother was worried and she sent petition to Brother Prakash and we kept repeating the word of God. Lord Jesus, and now he is fine. Lord Jesus, heal him and always pray that may God keep him in good health. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. And praise you, Jesus. हांव मांगरोतान उलयतां. हांव पयलें आस्पत्रेर पश्चाताप पडटां कित्याक म्हळ्यार म्हजे सक्स दिवंक लेट दिल्ल्या खातीर. म्हजे 1 वर्सा पयलें म्हज्या कुमटे लेगेक स्वेलिंग आसलें. हांवें डॉक्टरा गेल्ल्या वेळार ताणें अल्ट्रासावंड कर म्हळें. अल्ट्रासावंड करतना म्हाका फस्ट बेन दिसतालें. हांवें ते दाळा ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनात आसली. देवाच्या दयान डॉक्टरान म्हळें तुला केली कांय प्रॉब्लम ना म्हळें. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. दुसरी सक्सन आसा हांव म्हज्या पुता खातीर कामाक मागतली. ताका आतां बरें काम मेळ्ळां. देवाक सांग अर्गां. तशेंच आमच्या कुटुंबांत सबारतने आशिर्वादा वतल्यांत त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका धन्य देवा. होगळप तुका, महिमा तुका. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव आशा. हांव म्हज्या आंटीची आनी पप्पाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या आंटीक पोरच्या दिसा म्हणजे 20 तारीखेर फेब्रुवारीच्या सकाळी थावन तिका युरीन सुटूंक नासलें. सुमार 5 वरां सांज जायसरी सुटूंक नासलें. हांवें ते दाडा कोंत घेवन वर्ड्स ऑफ गॉड रिपीट केले आनी डिवायन मर्सी पंगडा तिच्या खातीर मागोवंक सांगले. ब्रदर प्रकाशान आनी डिवायन मर्सीच्या टिमान म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड दिले आनी हांव ते कोंत घेवन तिच्या पोटार कोंत दवरून तिच्या तकलेर कोंत दवरून हांवें ते वर्ड्स ऑफ गॉड कंटिन्यू रिपीट केले. उपरांत थोड्या वेळा उपरांत तिका युरीन सुटली. आनीक म्हजे टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या पप्पा विशयांत. ताच्या पांयांक सूज आयिल्ली आनी हांवें वर्ड्स ऑफ गॉडाचे तेर्स म्हणले आनी ब्रदर प्रकाश हांचे कडेन मागोवंक सांगले. ताणें म्हाका मागता म्हूण सांगलें. सांजेर पप्पाचो कंप्लीट सूज देंवली. इतले व्हड आजाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां.
ताका असाध्य म्हणले कसरेंच ना. तो आमचो निसान मोग करता. ताचे बगर दुसरो वैज ह्या संवसारांत ना. थँक्यू जेजस. आनी आमच्या खातीर सदांय मागणें करतल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमी आभारी जावन आसा. तांच्या खातीर आमी सदांय मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. एडोर यू जेजस.